हॅलो एवरीवन. आयज म्हाज्या वांगडा एक घडलेली गजाल तुमकां हांव सांगपाक सोदतां की आयज हांव भाडें घेवन ड्रॉपाक गेल्लो हांगासर वास्को स्टेशनार. आनी स्टेशनार ड्रॉप करून जेन्ना हांव येतालो तेन्ना दामोदराच्या देवळा कडेन म्हाका एकट्या चेडवान हात दाखयलो. सो तेन्ना हांव रावलो थंयसर आनी रावल्या उपरांत त्या चेडवाक विचारलें कितें जालें काय म्हणून. तो म्हणपाले आपल्याक बागान वचपाक जाय. हांवें म्हटलें बरें हांव काय बागान वचना. सो म्हाका म्हटलें हांव फक्त पर्वरी मेरेन ड्रॉप करूं शकता. तेज्या फुडें म्हटलें हांव तुमी टॅक्सी घे आनी चला. सो ते मातशे ड्रंक गेल्ले आसले. सो इतल्यान टू व्हिलर घेवन एकटो भुरगो येयलो. तो म्हणपालो आपणी भाडें केलां आमच्या गाडयो यो म्हणपालो तूं ताका कसो व्हरता. तेणें ड्रंक केला. सो हांवें म्हटलें बरें तुमच्या गाडयेन ना तूं ताका देंवय म्हणपालो. सो म्हटलें हांव ताका देंवयना तुमी देंवया म्हटलें. हांव ताका चल धांवडोवंक शकना म्हटलें. सो हांव दार ओपन करून दिता तुमी वचा. ना तूं म्हणपालो आपूण PSI म्हणपालो आपल्याक वळखना. आरे म्हटलें हांव तुका कसो वळखतलो म्हटलें तूं कोण PSI तो. सो आपूण म्हणपालो PSI आपूण म्हणपालो केपेंचो आपूण म्हणपालो वास्को आसता म्हणपालो तुका कोण तो आपूण दाखयता म्हणपालो. हांवें म्हटलें बरें म्हटलें आफय आपूण पुलिसांक फोन मारता म्हणपालो. हांवें म्हटलें बरें तूं पुलिसांक फोन मार म्हटलें. सो इतलेणेन पुलिसांक कॉल केलो. पुलीस येयले बीन तेन्ना आनी पुलिसांनी सांगलें तुमी देंवय. मॅडम म्हटलें ती लेडीज कॉन्स्टेबल येयल्ली. सो तेणीन ताका देंवयलें. सो देंवले ते आनी इतल्यान म्हाका म्हणपालो तूं कितें करता तुजी गाडी म्हणपालो पुलीस स्टेशनार व्हरता. हांवें म्हटलें म्हाका म्हटलें कित्याक पुलीस स्टेशनार वचोंक जाय. हांवें म्हटलें कांय करूंकूच ना जालें ताका. ना तूं म्हणपालो तें भाडें घेवन तूं कसो वयता. हांवें म्हटलें पळय म्हाका गाडयेक कोणी हात दाखयलो हांव रावलो. हांवें म्हटलें टॅक्सी आहा तुमी म्हटलें प्रायवेट गाडयेन घेवन वयता जाल्यार म्हाका खबर ना. आनी तें म्हटलें तुमच्या वांगडा वचपाक रेडीच ना. आनी तें म्हटलें म्हणटा फक्त तेजे कडेन 500 रुपया आनी तुमी म्हटलें तेजे कडेन 1,500 मागता. म्हाका म्हटलें तेजे 500 रुपया नाका आसले. सो हांव म्हटलें ताका फ्री सोडूंक सोदतालो ड्रॉप करपाक दिवंक सोदतालो कित्याक हांव तेच वाटेन वयता आनी हांव तेज्या फुडें काय वचना. सो हांव म्हटलें कोकेरो मेरेन ताका ड्रॉप करता. तेज्या फुडें बागान म्हटलें ताका टॅक्सी घेवन वचोनी. सो इतलेंच जाल्लें आमचें आनी कांय उलोवप काय जावंक ना. आनी हो एकटो म्हणपालो कॅरी फेर्नांडीस म्हणून एकटो कोण PSI आसा खंय वास्को. सो तो आपूण बाबा कितें स्वता समजता खबर ना. तेणीन त्या चेडवाक देंवयलें म्हणजे पुलिसांक आफोवन. म्हणजे हांव म्हाजो हेतू इतलोच सांगपाचो की हांव कितें तें फाल्यां चेडवाक बरें वायट जालें जाल्यार हांव रिस्पॉन्सिबल ना. इतलेंच म्हाका सांगपाचें आहा. कित्याक आमी टॅक्सीकार आनी टॅक्सीकार केन्ना सगळ्यांक एकामेकाक पावोवंक जाय आनी आमी खंयच्या परिस्थितीन कोणूय आसूं आमी टॅक्सीकार सगळ्यांक सदांच पावतात. फक्त इतलोच हेतू. पूण म्हाका एक कळोंक ना त्या पुलिसांनी ताका कित्याक देंवयलें आनी त्या लोकांनी आपूण PSI आपूण कोण तरी PI. सो तेजें नांव आसा तें कॅरी फेर्नांडीस. तेणीन कित्याक सांगलें तें म्हाका खबर ना. सो हेच्या फुडें कितें बरें वायट त्या चेडवाक जालें जाल्यार हांव रिस्पॉन्सिबल ना ते पुलीस रिस्पॉन्सिबल. थँक्यू.